देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्ही. आज जेजू क्रिस्त आमकां स्पश्ट रितीन कळीत करता आमी हर एकले पातकी आनी पातक्यांक वैजाची गरज आसा. आज तो वैज जेजू क्रिस्त जावन आसा. आमकां जर तर कुडीक एक पिडा आयल्यार आमी ती पिडा गूण जावंक पयलें धाकटेराक सोदता आनी धाकटेराक मेळ्ळ्या तक्षण थंयसर धाकटेर कितें सांगता तें आमी करता. वै भाव भयणीनो, तशेंच आमच्या अत्म्याकी मारेकार पिडा गूण करूंक जायत नासली पिडा लागली आनी ती पिडा आम्हा सर्वांतावन काडूंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी मनीस जावन आयलो मात्र न्ही ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केलें आनी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या आमी गूण जाल्या म्हणून आमकां उतरां आमकां स्पश्ट रितीन कळीत करतात. आनी ह्या वैजाची हर एकल्याक गरज आसा. हर एका जाती कातीच्या लोकांक मनशा कुळाक हर एकल्याक जेजू क्रिस्ताची गरज आसा मात्र न्ही त्या वैजा लागीं आमी वसाचे. जर तर वैजा लागीं आमी वसाचे जाल्यार आमी पयलें पिडेस्त म्हणून आमकां कळीत जायचें. एक पिडा आसलेल्या व्यक्तीक मात्र धाकटेरा लागीं वचूंक जाता. तशेंच आमच्या अत्म्याक मारेकार पिडा पाताक म्हणली पिडा लागल्या म्हणून कळटा आसतना मात्र आमकां जेजू लागीं वचूंक जाता आनी त्या उतरां बराबर मात्र आमकां गूण जावंक साध्य जाता. आनी जेजू पातक्यांक आपोवंक आयलो. हर एक मनीस पातकी म्हणून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 3:23 सांगता. पूण केदाळा आमी पातकी म्हणून वळखता तवळ मात्र आमकां जेजू लागीं येवंक जाता. आनी जेजू आपोवंक आयिल्लो तांकांच तकसून जेजू लागीं आयिल्ल्यांक मात्र जेजू स्विकार करूंक साध्य जाता. कित्याक मातेवाक जेजून आपयलें. मातेव एक सुकागार पातकी म्हणून वळखलो आनी थंयसर जेजूचो पाटलाव करून गेलो. जेजून ताका आपयलें मात्र न्ही जेजून ताका ताच्या सांगाता जेवंकूच जेजू आशिल्लो आनी ताच्या सांगाता तो जेवलो मात्र न्ही ताचो शिस जावन जेजू क्रिस्तान ताका स्विकार केलें. तशेंच भाव भयणीनो, आज जेजू क्रिस्त आमच्या काळजाच्या दारार बोडोवन आसा. आमकां पिडा लागली ती काडूंक जेजू क्रिस्त आमच्या काळजाक लागली ती पिडा काडूंक जेजू क्रिस्त अत्रेगून आसा. काळजाच्या दारार ताच्या उतरांनी तो ठोके मारून आसा. केदाळा हांव थंय उतार आयकतां कशें माथेवान आयकलो तो थाळो आनी तो उठलो आनी थंयसर जेजू क्रिस्ताक ताच्या काळजांत ताणें जागो दिलो आनी थंयसर जेजू ताच्या सांगाता जेवता. तशेंच उतरा प्रकार म्हणचें जाल्यार उगडापण पुस्तक चॅप्टर 3:20 जेजू काळजाच्या दोरार बडोवन आसा. कोण जर तर ताचो थाळो आयकता आनी दार उक्तें करता, हांव त्या घरा भितर येता आनी ताच्या सांगाता जेवता आनी तोय म्हज्या सांगाता जेवता. वय भाव भयणीनो, केदाळा आमी भावार्थान जेजू क्रिस्ताक ताच्या उतरां बराबर काळीज उक्तें करून दिता तवळ जेजू क्रिस्त प्रवेश जाता मात्र न्ही आमकां लागली पिडा सगळें तें काडटा आनी ताच्या सांगाता आमकां जेवंक जाता. म्हळ्यार ताचें समाधान तो मोग ती तृप्ती आमकां अनुभव करूंक जाता. ताच्या पवित्र अत्म्याक आमकां घेवंक साध्य जाता आनी हेंच माथेवा थंय घडलें आनी तो खरो शिस जावंक पावलो. आज म्हाका तुका तेंच आपोवणें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी तें स्विकार करया ताच्या उतरां बराबर. आमेन.